हालींसर गोंयांत एक ट्रेंड जाला जे वादग्रस्त वक्तव्य करपी जे भारतान कोण आसा तांकां गोंयान हाडपाचो आनी एक नवो प्रवाह तयार करपाचो. खरें म्हळ्यार गौतम खट्टराच्या प्रकरणा उपरांत हें थांबपाक जाय आशिल्लें, बट हें वाडत आसा. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणजे ज्यो फोर्सीस ह्या गजालीक आजून मेरेन रेजिस्ट करताले, गोंयांत धर्मांध शक्ती आनी तांचें कॉन्सॉलिडेशन हो आयचो कालचो प्रोजेक्ट न्ही, हो फाटल्या 20 वर्सांच्यान चालू आसा. त्या खातीर ज्यो फोर्सीस हाका रेजिस्ट करपी आशिल्ल्यो त्यो फोर्सीस आज तांची शक्ती ही उणी जायत आसा. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे की गोंयांत एक असो वर्ग आसा की जो ह्या शक्तीक आपूण कॉन्सॉलिडेट करपाक सोदता, जो भायल्यांतल्यान आयला आनी तांकां आपली राजकीय शक्ती हांगा एस्टॅब्लीश करपाक जाय. त्या खातीर ह्या वादग्रस्त विधानां करपी लोकांक गोंयान हाडून गोंयचो जो धार्मीक सलोको जो आसा, म्हणजे खूब लोकांक आजून गोंयच्या ह्या धार्मीक सलोक्या कडेन प्रॉब्लेम आसा. तांची ध्येय उद्दिश्टां गाठपाक गोंयचो धार्मीक जो सलोको आसा हो तांकां चॅलेंज म्हणून दिसता आनी त्या खातीर ह्यो शक्ती सुसाट सुटल्या. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे जे विचारवंत आसा, जे विद्यार्थी युवा कामगार चळवळींतले जे लोक आसा, तांणी ह्या गजालीक एकठांय येवन विरोध करपाची गरज आशिल्ली आनी ते उणें पडटा. म्हाका दिसता की जो मेरेन हे लोक म्हणजे गोंय आनी हो धार्मीक सलोको अबादीत राखपाक जांकां इंट्रस्ट आसा, जांकां रस आसा, त्या घटकांनी एका प्लॅटफॉर्मार येवपाची गरज आसा आनी ह्या शक्तींक रेजिस्ट करपाक, ह्या शक्तींक गोंयच्या शिमे भायर धाडपाची गरज आसा.